आता 84 ते अनंत म्हणजे काय महाराज, त्या दिवशी सांगितलं जे कोणी कीर्तनात असतील त्यांना अत्यंत प्रसन्न झाला. म्हणूनच राम जेव्हा येतात तेव्हा पूर्ण सृष्टीला आनंद होतो. चैत्र मासामध्ये वसंत ऋतू असतो महाराज. वृक्ष रामनवमीच्या हार्दिक शुभेच्छा. आज तुम्ही आनंद देवस्थानात आयला रामनवमी साजरी केली जाता. रामनवमी हांगा कितलीशीं वर्सां जालीं. आमी भुरगेपणा पासून आमी पळयता हांगा रामनवमी साजरी जाता आनी हांगा एक वेगळेच तरेन साजरी जाता रामनवमी. रामाक अशें सगळ्या देवांनी पायण्यान घालतात 12 सुमार, तशें हांगा घालतात. मागीर जे बायलां भुरगीं बी जायना तर तेंचे वटेन दितात आनी अशें मानलें जाता की तांकां मागीर जाता भुरगीं म्हणजे कन्सीव जावन जाता अशें मानलें जाता. आनी हांगसर एक युनीक हें म्हणजे देवळाचे भायर म्हणजे प्राकारान हारसो घेवन रावन देवाचेर आमी तो उजवाड घालता आनी तो सारको आमच्या देवाच्या तोंडार येता. ही एक हांगसरली युनीक प्रथा. ही कित्येकशीं वर्सां जालीं हांगसर चालू आसा. हे पळोवपा खातीर भायर भायर साकून लोक मुद्दम येवन येतात आनी हें सगळें जाले नंतर मागीर हांगा प्रसाद आसता आनी प्लस महाप्रसाद आसता फाटल्यान, जाचो सगळे जाण आस्वाद घेवन वचूंक शकता. आणि सकाळच्यान कितें आसता आणि हांगसर प्रोग्राम कितें आसता? सकाळचे हांगा एक 5 सुमार कीर्तन सुरू जाता. कीर्तन जालें म्हणटकीर मागीर राम जल्म साजरो जाता. मागीर जशें सांगलां ते बायलांक ओटी दिवपाचे, मागीर आरती जाता. आरती जावन मागीर महाप्रसाद दाखयलो जाता.